बोमुगच्या इष्टनो तुमक समेस्तां कर्मेलित याजकांची नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. जून महिन्याची 25 तारीख सध्याकाळच्या 12व्या हप्त्याचो शुक्रार. आयचो दीस जागतिक दर्यांत वावर करतेल्यांचो दीस म्हणून नमयारला. डे ऑफ द सी फेअर. जायते आमचे भाऊ बहीण दर्यांत वावर करतात, जावं पुरो बोटीर, जावं पुरो शिप्पाळ आणि इतर वावराक लागून. हे सर्वांचो आमी आज उडास काडटाव आणि तांचे पासून मागता. तशेंच आमी सा युरोसिया एक रक्त साक्षी हाचो उडास काडटा. तर आता आमचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर आमी मुखारून व्हरतले. आयचे वाचप उत्पत्ती ग्रंथाच्या 17व्या अध्यायातावन विंचला. वोळ पयली, त्या उपरांत 9 ते 10, उपरांत 15 ते 20 आणि 2 पर्यंत. चित दिवन हे वाचप आमी आयकुया, त्या उपरांत नियाळ करया. उत्पत्ती ग्रंथांतले वाचप. अब्राहमाक 99 वर्सांचे प्रायर सर्वेस्पर दिश्टीक पडलो आणि ताका सांगी लागलो, हांव सर पदवेदार देव, म्हजे हुजीर सल आनी निश्कळंक राव. आणि देवान अब्राहमाक म्हळें, पूण तूं म्हजो सल्लो सांबाळटलय. तूं आनी तुज्या फाटल्यान येतले ते तुजे वंशज संततेतावन संतते पर्यंत तो सांबाळटल्यात. म्हजे आनी तुजे मदें, म्हजे आनी तुज्या फाटल्यान येतल्या संतते मदें सांबाळूंक जाय तो सल्लो हो: तुमच्या मदल्या हर एका दादल्याची सुन्नत करूंक जाय. देव अब्राहमाक सांगी लागलो, तुजे बायले सारायक या फुडा साराय म्हूण बगार सारा म्हूण आपयतलय. हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तिचे उदेशी तुका एक पूत दितलो. हांव तुजेरी आशिर्वाद घालतलो आनी ताचे तावन राष्ट्र उत्पन्न जातले. परजेचे राय तिचे तावन उपजतले. अब्राहमान धर्नीक सांपडलो आनी हसलो. आपणायतल्याक तो म्हणू लागलो, 100 वर्सां प्रायेचेर भुरगें जावंक कशें साध्य? आनी सारान 90 वर्सां प्रायेचेर भुरग्याक कसो जल्म दिवचो? देखून अब्राहमान देवाक म्हळें, इश्माएल पुनी तुजे मुखार वांसोन उरलो जाल्यार? देवान ताका जाप दिली, ना, तुजी बायल सारा तुका एक पूत दितली आनी तुवें ताका इजाक म्हणून नांव दिवंक जाय. हांव ताचे कडेन असो म्हजो सल्लो करतलो. एक सस्नीक सल्लो हांव करतलो आनी हांव ताचो आनी ताच्या उपरांत येतल्या संततेचो देव जातलो. इश्माएले विशीं तुवें केल्लें मागणें हांवें आयकलां. हांव ताचेर आशिर्वाद घालतलो, ताका फळाबरीत करतलो आनी ताचे संततेक वाडयतलो. तो 12 कुंवाराचो बापूय जातलो आनी हांव ताचे एक व्हड राष्ट्र करतलो. पूण सारा फुडल्या वर्सा ह्या वेळार इजाकाक प्रसूत जातली आनी ताचे कडेन हांव म्हजो सल्लो करतलो. अब्राहमा कडेन उलोवन जातस देव ताका सोडून वयर गेलो. देवाचे
उतर हें देवाचे व्हड उपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोच्या सर भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत देव अब्रामा लागीं उलोवन सल्लो करता. एल शदाय म्हळ्यार देव सर पदवेदार म्हणून, गॉड इज ऑलमायटी. आनी असल्या नांवान इस्रायल लोक देवाक आपयतालो. आनी जावन देव सर पदवेदार म्हणलें आयच्या वाचपांत आमकां कळीत जाता. 100 वर्सां प्रायवंत अब्राहाम आनी ताची बायल, देव हांकां दिसता आपली परजा उत्पत्ती करूंक, आपले राष्ट्र तांचे तावन प्रारंभ करूंक. ह्या म्हाताऱ्या जोड्यांक तो विंचता आनी ताची येवजण तो विचित्र रितीन संपूर्ण करता. आनी हेंच येवजण आमकां कशें एका रितीन समजोंक जायना, तशेंच अब्रामाक हो सल्लो देवान करतना ताच्या कडेन तुज्या मुखांतर आनी तुज्या बायले मुखांतर एक राष्ट्र, एक जनांग हांव उत्पत्ती करता म्हणटना तो सर पडलो आनी हांसलो म्हणटा आयचें वाचप. कित्याक ताका इपत येवंक जावना, तोय दुबावलो. पूण होच दुबाव दुबावान अखेर जावना. हो दुबाव भावार्थान अखेर जालो. देखून एब्राहाम भावार्थाचो बापूय जाता. भावार्थान ती दुबाव थोडे वटी सामान्य, पूण ते दुबावान अखेर जायनचो बगार भावार्थान ते अखेर जायचंय. Doubt should end with certitude, not with doubt. हो सल्लो देवान अब्रामामध्ये केल्ल्या वेळार सल्लो करतना देव अब्रामा कडेन उलोवन थोडे बदलावन तुवें तुज्या जिवितांत करीचंय म्हणून ताका ताकीद दिता. कसली बदलावण? देव ताचे कडेन म्हणटा, म्हजे हुजीर तुवें निश्कळंक जावन चलचंय आनी म्हजो सल्लो तुवें सांबाळीचंय. आनी हर एक दादलो तुजे तावन येवसो ताका सुन्नत तुवें करीचंय वा सुन्नत तांणी करीचंय. देव एका मनशाक आपयतना ताका थोडी जबाबदारी तो दिता. कॉल ऑलवेज विथ मिशन. आपोणें केन्नाय मिसांवां मारिफात येता. देव खंयच्याय मनशाक काम नासतना आपयना आनी तो आपयल्ल्यांक तो एक मिसांव दिता आनी त्या मिसांवाक त्या व्यक्तीन संपूर्ण रितीन आपणाक समर्पीत करूंक आसा. आनी अब्रामाकी देवान ताचे कडेन सल्लो करतना असलेंच एक डिमांड ताच्या मुखार ताणें दवरलें आनी अब्राम ताका काल जावन सल्लो देखून ताचे ते देवाचे येवजण व्हडल्या मापान ते उजवाडाक आयले, कार्यरुपाक पावले. कितले आमी भावार्थान
आमचे जिवीत देवाक समर्पित करता तितल्या मापान देव ताचे योजन आमच्या जिवितांत संपूर्ण पावयता. तितल्या मापान देव आमकां एक इन्स्ट्रुमेंट जावन ताच्या कामांत उपयोग करता. कितले आमी फाटी सरता, कितले आमचे जिवीत आळसायान भरता, तितलेच मापान देव आमकां ताच्या कामांत वापरता. कित्याक देवाक सुटसुटायन भरले व्यक्ती जाय ताचे मिसांव संपूर्ण करी जाय. तर आयच्या या वस्पांत अनेक संगत आमी पळोवची तर देव अब्रामाची बायल, तिचे नाव साराय, हे नाव बदलून सारा म्हणून आपयजय म्हणून देव ताका ताकीद दिता. आणि अब्रामाची नावय तशेंच देव बदलिता. अब्राहाम म्हणून जाता तो. अब्राहाम म्हणून जाता. साराय सारा म्हणून जाता. शेक्सपियर असो एक नाटक रोमियो अँड जुलियट. विलियम शेक्सपियरान म्हणले एक उतर जायते फावटी आमी कोट करता. व्हॉट्स इन नेम that which we call a rose by any other name would smell as sweet. What's in a name? नावांत कितें आसा? नावांत जायतें आसा. नाव प्रत्येक जावन बायबलांत एक लेबल न्ही. नाव एक शब्द न्ही. नावाच्या फाटल्यान व्यक्तित्व, स्वभाव आणि मिसांव आसा. देखून बायबलांत देवान कोणाक एक विशेष रितीन मिसावाक आपयला, ताचे नाव सुद्धा बदलिता. जावंक पुरो साऊल पाऊल जालो, सिमोन पेद्रू जालो, अशें जायते बायबलांत जाकोब इस्रायल जालो. अशें जायते जाणांचे नांव ताणें बदलिलां. कित्याक नांवा फाटल्यान मिसांव आसा. नांवा फाटल्यान व्यक्तित्व आसा. असो अर्थ नांव बदलूंचे म्हळ्यार त्या व्यक्तीनी देवाच्या योजनाक प्रमाणे ताचे जिवीत रुपांतर करी जाय आनी परिवर्तन करी जाय म्हणून अर्थ. आज आयच्या वाचपांत उत्पत्ती ग्रंथांत साराय हाचे नाव सारा म्हणून देव बदलिता. कित्याक उतर प्रायर असामान्य असाधारण कितें आसले देव आपल्या विचित्र योजना मार्फत सारा मार्फत एका पुताक प्रसूत जावचे बरी कर्ण आणि त्या पुता मार्फत सगळी संतत राष्ट्र तो उत्पत्ती करता. एक मिसांव विचित्र. देखून त्या विचित्र मिसावाक कल्तीमान घाली जाय तर मनशान आपल्या गिन्यान मन काळीज जिवीत बदली जाय. कित्याक एका सामान्य मनशाक हे अर्थ करूंक असाध्य. भावार्थाच्या उजवाडान मात्र चलोवंक साध्य. आणि अब्राम सगळ्या जिवितांत भावार्थाच्या उजवाडान तो चल्लो. आणि तोच उजवाड अखेरीक ताका भावार्थाचो बापूय करता. मोगाचेनो आमच्या जिवितांत देवान आमकां एक ना एक मिसांव दिला. खंडीत आमकां एक ना एक जबाबदारी आसा.
जावंक पुरो, एक आवय जावन, एक विद्यार्थी जावन, एक वडील जावन, एक कुटुंबाचो आधार जावन, एक भुरगो जावन, एक ना एक मिसांव आनी जबाबदारी आमकां देवान दिल्या. ती वर्त्या उमेदीन करया, देवाच्या मोगान करया, भावार्थान करया. अडखळ्यो येतल्यो, ते समस्या आमी फूड करया. आमचे व्यक्तित्व आमी बदलुया. जायते अडखळे येतात कित्याक आमच्या व्यक्तित्वान थोडे उणेपण आसा. आनी देव आज आमकां ते उणेपण बदलूंक, रुपांतर करूंक उलो दिता. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, एक घडी आमची दोळे आमी धांपया. म्हगळा बापा, तुज्या विशेष योजना मार्फत अब्राहमा लागीं तुवें सल्लो केलोय आनी ताचे उतर प्रायर ताका पूत दिलोय आनी असाध्य कितेंच ना म्हणून तुवें दाखयलंय. आमच्या जिवितांनी जायते फाटी थोडी संगती असाध्य म्हणून आमी निराशी भोगता. थोडी जायती आमच्या हातान जायनात, कोणा हातान जायनात, देवातानय जायना म्हणून दुबावता. दुबाव आमचे तान काडूडय, आमचो भावार्थ वाडय आनी निराश जायनासतना भावार्थाचे वाटेन चलोवंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जावप कशें आयचें किर्तन आमी मागया. हे किर्तन जो कोण सर्वेस्पराची बेंबिरांत दवरता ताका फावो जावच्या बेसांवा विशयेंत उलयता. आतां हांगासर बेंबिरांत म्हणटना हे शब्द आमी सामान्य जावन नकारात्मक रितीन समजूंचे आसात, म्हळ्यार नेगेटिव्ह अर्थार. पूण हांगासर बेंबिरांत म्हळ्यार तसलो नकारात्मक अर्थ न्ही, बदलाक पॉझिटिव्ह अर्थ, सकारात्मक अर्थ. हाका आनी एका उतरान सांगचे जाल्यार रेव्हरेन्शियल फियर, गौरवान्वित भें, वा देव कोण त्या लेकान ताका गौरव दिवचो आनी देवा मुखार हांव कोण म्हणून म्हाका एक स्वासमजोनी आसची. आनी असल्या एका मनोभावान जो कोण जियेता ताका ताचें जिवीत सुखेस्त आनी नंदन आसतलें. ताच्या हातांच्या कश्टांचें ताका खावंक मेळटलें म्हणटा किर्तनकार. आनी उपरांत ताच्या बायलेक किर्तनकार एका फळदायक दाखवलीक सरी करता. फळदायक दाखवाल वेळार फळ दिता. तशें ताची पतीन फळदायक जातली म्हणून किर्तनकार म्हणटा. सांगतच तुझी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबरा सारकी वसतेली. म्हळ्यार कशें एक कोंबरो एक फांटो वालीक चिटकून रावता तशें भुरगीं आवय बापायक चिटकून रावतली. माया मोगाचें जिवीत तांचें जातलें म्हणून किर्तनकार म्हणटा. तर असलें बेसांव कोणाक नाका. जाय तर देवातय सकारात्मक रितीन बेंबिरांतीन आमी चलोवंक जाय म्हूण किर्तनकार आमकां आपयता. खंडीत जावन हाका अब्राहम एक वर्तें निदर्शन तें आमी मोतीन दवरचें. तर ही चिंतना मोतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराची बेंबिरांत आसलेल्यांक असलें भाग फावो जातले. सर्वेस्पराची बेंबिरांत आसलेल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस्त आनी तुजें सगळें नंदन जातलें. सर्वेस्पराची बेंबिरांत आसलेल्यांक असलें भाग फावो जातलें.
तुज्या घराच्या भितरल्या कुडांत तुजी पतीण फळादायक दाखवाली बरी आसतली. तुजीं भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकीं बसतलीं. सर्वेस्पराची बेंबिरांत असलेल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सर्वेस्पराचें बेबिरान आसलेल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सियोनांतलो सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सगळे तुज्या जिवितांत जेरुसलेमाचें सुबामपण पळोवंक तुका फावो जावं. सर्वेस्पराची बेंबिरांत असलेल्यांक असलें भाग फावो जातलें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो ताफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनात जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, तुमचे समेस्तांचे नावे मनदीक बाप विजय डिकॉस्टा हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचो नियाळ तांणी आमकां फावो केला. भावन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साच्या कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेचेर तुमचीं नांवां जावं पुरो जल्म दिसा संदर्भार, काजाराच्या दिसाच्या वार्षिकोत्सव संदर्भार छापूंक जाय जाल्यार आमकां तुमी संपर्क करचो. कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेंत आमी ही बायबल डायरी छापतांव आनी ह्या बायबल डायरीच्या हर एका पानाक पेज स्पॉन्सर करूंक तुमकां आमी मोगाचें आपोवणें दितांव. जे कितें हातून आमी पयशे जमो करतांव
ते दोळे दिसनातल्या आवय बापायंच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी उपयोग करता. फाटल्या वर्सांनी तुमचो भरपूर सहकार आमकां मेळ्ळा आनी ह्या वरवीं आमकां असल्या भुरग्यांक शिकाप दिवंकूच साध्य जाला. ह्या वर्साय तुमचो आदार आमी मागता. तुम्ही म्हज्या नंबराक व्हॉट्सअप करून संपर्क करचो. हांव फादर स्टीवन पिरेरा खर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. ह्या सांगता जे कोण आज जन्मदिवस आचरण करतात तांचेर देवाची आशिर्वादां आमी मागता. प्रत्येक जावन ब्रदर जेस्विन टॉम बिनॉय कर्मेलीत, फादर जॉन लोबो कर्मेलीत, प्रिन्स्टन फर्नांडिस किन्नीगोडी टाउन, पैट्सी फर्नांडिस कुवेट टाउन, विनल सुआरिस दुबई टाउन, गैना डिसोजा कुलशेखर मंगलूर टाउन, रेझल सियाना सेरावो थाकोडे मूडबिद्रे टाउन, युवा मेंडोन्सा शिरवा टाउन. तुमकां जल्मदिसाचे सुभाशी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या तेसावांचेर हांव मागता. तशेंच आज एलिझाबेथ डेसा पानियोरू देवदीन जाल्ल्या हिसो जल्माचो उडास आमी काडटा. सर्वेस्पर देव तिका सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस हांव मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.